India's leading institute for medical engineering and foundation preparation is now in Vasco, Ponda and Mapsa. Fulfill your dreams of becoming a doctor or engineer with Aakash Byju's. Enroll for instant admission cum scholarship test. Admissions open. For farm आमचे आसा थंय आयुर्वेदाचे कॉलेज जाता आनी सीएमान सामको फास्ट लायन घेतलो. चीफ मिनिस्टर आसा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंतान ती फास्ट बेगीन बेगीन जावची म्हणून ऑलरेडी फायल सगळें मूव जाल्लें आसा आनी ती जागा आमी जे आसा हें आसा ते वेगळे जाता म्हणून ती कॉलेज करपाची केल्ली आसा. ती फायल ऑलरेडी मूव जाल्या, सगळे तेजी घेवपाची गेल्या आनी तांकां जागाय कितली दिवपाची ती सगळी जाल्या आनी कॉलेज बेगीन फास्ट जाता आनी बेगीन हांगसर भुरग्यांक शिकपाक ह्या वर्साच्यान मेळटलें. ह्या वर्सा जातली? हय. सेंटर फॉर एक्सलन्स बिल्डींग आसा, आमचे कडेन नवी बिल्डींग जाल्या, सगळें आसा, सगळें तशें आसा आनी बाकी सगळें तशें जातलें. त्या हेडींतल्यान आफ्टर 12 डिप्लोमा, आफ्टर 12 बारावी करून डिग्री करून डिग्री 3 इयर्स कोर्स न्ही तो? 3 वर्सां, 4 वर्सां, 4 वर्सां डिग्री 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 बारावी सायन्स, बारावी सायन्स, बारावी सायन्स. आनी आतां कितें आसा, नीट आतां कंपल्सरी जाल्ली आसा न्ही, एक कॉम्पिटेटीव एग्जाम आसा आयसीआराची जावं बाकीचे खंयचे आसा ती कॉम्पिटेटीव एग्जाम आन्सर करपाची. पूण तेतून कितें आसा, तुका अमकेच मार्क पडपाक जाय. तूं स्टँडींग जर तितून एक सपोज 100 एक तर तुका 40 सुद्दां पडले, तूं नंबर 1 जर आसा तर तूं तेतून एक्चुअली आमचे आतां 40 आमचो स्ट्रेंथ आसतलो आतां. सो ऑलरेडी एक कॉलेज हांगा आसा न्ही, सावेऱ्या, सावेऱ्या ती स्कूल पे स्कूल आफ्टर 10 नाही, पण तांच्यांनी ह्या वर्सा कॉलेज हय डिप्लोमा तो डिप्लोमा.